economically disadvantaged communities, particularly SC, OBC, EWS community, etc. Similar scheme is there in tribal welfare department also. Fortunately, that scheme is getting a tremendous response, and we had various applications pending at our level for various reasons. So the government has decided to have a special drive, a massive special drive, to disperse these applications so that more and more people can take the benefit. The Honorable Minister, sir, will brief you the remaining. Is conducting a special drive for disposal of various pending application under Atal Asra Yojana scheme. The Atal Asra Yojana scheme म्हणजे तातून भितर आमचे दोन म्हणजे जे गरीब लोक आसात, जे SC आसतले, OBC आसतले, ST आसतले, ST खातीर वेगळे डिपार्टमेंट आसा, सो वी आर नॉट कवरिंग अप. अटल आसरात म्हणजे तांकां घर बांदपा खातीर मदत करप, सरकार मदत करता. म्हणजे घर दुरुस्त करपा खातीर सरकार मदत करता. म्हणजे न्यू कन्स्ट्रक्शन जर जाय जाल्यार ताका 3 लाख पर्यंत सरकार आमच्या गरीब लोकांक घर बांदपा खातीर मदत करता, फायनान्शियल असिस्टन्स दिता. आणि रिपेअर करपा खातीर 1.5 lakhs 1.50 lakhs म्हणजे ही स्कीम आमी आसा ती चालू आसा, तातूंत नवें कांय ना. पूण कांय कारणाक लागून ही स्कीम मुखार वचनाशिल्ली, कारण सरकारी जागेचेर घरां आसात, कमुनदादीन घरां आसात, भाडकाराली घरां आसात, तांचे NOC मेळना, तांचे ते EWSन भितर बसना, ते बाकीचे सगळे पेपर वर्क करपाक शकना, तांकां TCPचे लायसन्स लागता, तांकां प्लॅन मंजूर सँक्शन करून घेवपाक, अप्रूव करून घेवपाक जाय. ह्यो सगळ्यो कटकटी आमचे हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी बसून हे सुटसुटीत प्रक्रिया केली, आनी ताका लागून जे लोक गरीब आसात तांकां घर दुरुस्ती खातीर किंवा घर बांदपा खातीर आमची स्कीम लागू पडची म्हणून. आमचे कडेन आयज 6,000 एप्लिकेशनां पेंडिंग आसात आनी ती कॉम्प्लाय जायना, ती इनकम्प्लीट आसतात आनी दे कॅनॉट मेट द रिक्वायरमेंट्स. सो इट्स बिकॉज ऑफ दॅट द हॉनरेबल Chief Minister said that we need to simplify the scheme, and he has brought in some new concepts in that. आता तेच हांव सांगता, आनी ताच्या खातीर आमी कितें करतात, एक स्पेशल ड्रायव्ह दवरतात ऑल अक्रॉस गोवा. All those pending applications in whichever constituency, our team, the social welfare team, with all our officers, will go in a particular constituency, आणि ते थंयचे जे आमचे आमदार आसतले, मंत्री आसतले, कितें आसतले, तांकां आमी सांगतले की हातूंत भितर मामलेदार जाय आमकां, एखादी वेळ एफिडेविट सायन करपाची जाल्यार ती तात्काळ करपाची. पेंडींग एप्लिकेशन आसा तांकां